आज भावानो आणि बहिण्यानो, तुझो म्हजो आमचो भावार्थ काल जानवाय रुपार आसलो तो भावार्थ नाही. तुवें आनी हांवें आमच्या भावार्थाक साक्ष जायची. आनी ती साक्ष कितें? रोमाकारां बरयल्या पत्रां 10 आनी 9. जेजूस सोमी. ऐका, जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंठांनी तूं परगट उसारशी. भावार्थ उसारचो म्हळ्यार अशें. तुज्या भावार्थाक तुवें साक्ष दिवची म्हळ्यार उसारची म्हळ्यार अशें. जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंठांनी तूं परगट तुज्या वंठांनी कोणें सांगल्यार जायना. आदल्या हप्त्यांत बाबा लॅन्सीन एक इंग्लिशान एक ल्हानशेक बरोवन धाडला. तुमी वाचलात वापर, कोणाक इंग्लीश येता. म्हजो बापोय एवँजलिस्ट, म्हजो बापोय काल प्रिचर, देखून हांव सर्गाक वता म्हूण चिंती नाका. बापोय जेजूक वळखला, तूं वळखलाय? बापोय जेजू सत म्हणटा, तूं सत म्हणताय? आज हें गरजेचें. आमी सगळ्यांत सकट आसाव म्हणल्यार जायना. सगळ्यांत असलो हर एकलो ताका सत म्हणताय. ताका सत म्हणता मात्र न्ही. तुजो भावार्थ कोणाचेर? भरोसो कोणाचेर? पत्तेनी कोणाचेर? विश्वास कोणाचेर? कोण आसाशी धांवता येतो तुज्या गरजां खातीर? आज सबार जाणांक तांचो भावार्थ जाग्यांचेर आसा. सबार जाणांक तांचो भावार्थ थोड्या वस्तूंचेर आसा, नाड्यांचेर. या थोड्या पात्रांचेर. ते मुदयेक फातर खंसयल्यार कांतयल्यार तांकां बारीक जालें लक्क लक्क. ह्या जाकांनी सयत थोड्या पुणशेतांच्या ह्या जाकांनी सयत व्हरू आनी पुटली व्हरू आनी घराच्या मुखार मेट पळय स्वच्छ पयलीं थंय कोंडू आनी पुरू म्हणून. ते भावार्थ कोणाचेर? इतलें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तुमकां भावार्थ खाली बुकाचेर जाल्यार तो भावार्थ न्ही. वो पवित्र पुस्तक म्हणून माथ्या पोंदा दवरल्यार म्हाका बरी न्हीद पडटा म्हणून नांद 3 पटी केल्यार न्हीद पडटा, तो भावार्थ न्ही. आज समाजान तशें चिंतात. हें पवित्र पुस्तकांतलें उतार तुवें आनी हांवें आमी स्विकार केल्ल्या वेळार, सत म्हणून मानून घेतलेल्या वेळार, तूं सत म्हणून मानशी तर, मानून घेशी तर. इतलें आयकल्या उपरांत हांव सत म्हणून मानून घेता. हें गरजेचें.